ह्या देवस्थानां 1970 रजिस्टर जालें देवस्थान आनी जी स्थापना मुर्ती आमी विठ्ठल रखुमाईची केल्ली ताका आज 35 वर्सां जाल्या। सो आमी सगळे आयज हांगासरले भावीक जे आहा खूब आनंदी आहा आनी उत्साही आहा। आमचे जे सगळे तुमी डेकोरेशन बिकोरेशन केलें हे आमचे सगळे वाड्याचे भुरगे मेळून करता। तशी ती बायलां आमची जी वाड्याची आसा ती सगळी एकजुटीन एक मनान येवन हांगासर काम सगळी करता, मेहनत घेता। ह्या देवस्थानाची एक प्रचिती आहा की हांगासर कितें जे मागलेलें मागता लोक ते सगळे पावन जातात। पूण हांगासरले जे स्थळान जे आमी जे भुरगे पयलींचे रावलेले आहात हांगासर रावनासता जाल्यार सुद्दां सगळें काम करपाक हांगासर परत येतात, म्हणल्यार सगळे श्रद्धेन येतात। सो हांव सगळ्या भक्तांक सगळ्या भाविकांक मागता की आयच्या दिसा तुमी हांगासर या। आयज महाप्रसाद दनपारां महाप्रसाद आसा, तशेंच सांजचे पालखी आसा आनी दिवजा आसा। सो सगळ्या मुखाकारांक हांव एक निमंत्रण दिता की तुमी आयज ब्रह्मस्थळ संस्थान पांडुरंगवाडी हांगासर येवचें आनी ह्या उत्सवात सहभागी जावचें। आयज जे ब्रह्मस्थळ वाठारांत जे आमचे पुर्वज जे जाणटेले आमचे जे कार्य करताले ती परंपरा आमच्या भुरग्यांनी कंटिन्यू दवरलेली आसा। जो वर्सांचो एक म्हयन्याचो सण म्हणजे गुढीपाडवाचो जाता, जे गुढीपाडव्याक कार्यक्रम सुरू जाता, आमची नाटकां सुरू जाता, गुढीपाडव्याक पुजा जाता, सत्यनारायणाची पुजा जाता आनी मागीर आमकां सप्ता म्हयनो सप्ता आमचो वाडदिवस जाता। म्हणजे आख्खो म्हयनो आमचो सणाचो कसो म्हयनो आसता। ह्या वाठारांत म्हाका दिसता ह्या मुरगांव दिसता म्हाका एक खूब ओल्ड देवस्थान आसा आनी ह्या देवस्थानान आमचे जे भावीक आसा जे वाठारांत जे लोक रावता तेंच्यांनी ती परंपरा थंयच दवरलेली आसा। आनी आयज तुमी पळोवंक शकता कितलेशे लोक आयज महाप्रसाद जाता आनी महाप्रसादा निमतान जवळ जवळ 4 ते 5 हजार लोक हांगा जेवन वयतात। खूब जुने देवूळ असलेल्या कारणान लोकांची श्रद्धास्थान आहा, मोठे स्थान आनी जागृत देवस्थान आहा। आनी ह्या देवस्थानाच्या निमतान कशें आहा जशें गुढीपाडव्याक सण साजरो जाता तशें आतां वर्धापन दिन आनी आजच्या दिसा एक्चुअली जी पालखी बिलकी काडटा सगळी जोडयां भेटून सगळे सहवासनी ह्या कार्यक्रमाक सगळ्यांनी भाग घेता। अख्खे देवस्थान परिसरांत जी फेरो फटको मारता पळय एक दिवाळी कशी दिसता लोकांक आनी लोक अति उत्साह आसता। हे देवस्थानाच्या निमतान सगळे लोक एकदा वांगडा येता आनी आपले जुने चिंची लोकांची भेट जायना ती ह्या निमतान तरी भेट जावन लोकां कडेन एक दुसऱ्याचे वार्तालाप करीत